The All Goa Excavators Owners Association has raised alarm over ongoing illegalities and construction activities within funnel zone of Dabolim Airport, citing serious safety and regulatory violation. कळना त्यांचे म्हणजे तांकां जाय तशे कायदे जाले हे कायदे आता ही गोष्ट पळय ताणें कालचे डेटीन ताणें दिला म्हटल्यार इतलें सगळें आसा बाबा ताणें ते विचार तरी करूंक जाय आसलो बाबा ही केस आतां कन्सिडर करूया पळोवया म्हणून म्हणजे प्रत्येक वेळा कॉमन सिटीजनान वचून ह्या ऑफिसरांक दाखोवन दिवप आनी आमी का पिशे ठरोवप की तुमी पिशे म्हणून आतां ऑल सगळे गोंयकार जे आसा तांणी एकठांय जावपाची गरज आसा आनी असले जर तांकां जर मरपाचें आसत न्ही कोणाकूय हांचे सांगण्यांनी जाल्यार तांणी मागीर तयार जावपाचें मरपाक आनी ताका उपाय ना. आता मी एक एअर इंडियाचो डिझास्टर पळयला शेजाऱ्याचे म्हणजे लागीं एअरपोर्टाचेर ते बिल्डिंगेचे वचून पडले ताजे मागीर अशें जालें हांगा कशें तुमचें कशें विचार तेच आमी तुमकां सांगूंक सोदता. आतां फाल्यां ते तरी एअर इंडियाच्या बिल्डिंगेचेर थंय कितले डॉक्टर जातले आतां हांच्यांनी येदी व्हडली वास्ट एरिया ते डेव्हलप करूंक सोदता तातूंत पॉप्युलेशन कितलें आसतलें कोण मरतलो म्हण सांगून येतलो विमानांतले मरतले ते मरतलेच पूण तो ओपन आसलेले तुमी परत कन्स्ट्रक्शन अलाव करता आनी कन्स्ट्रक्शन अलाव करता तातले मरतले पूण ते कन्स्ट्रक्शनाक लागून कन्स्ट्रक्शनाक लागून तयार जातलो म्हणटा अरे थंय गार्बेज हें तें बाकीच्यो खुबश्यो गोश्टी आसा ताजेर हांव उलयतना हांव उलयता आसतना सेफ्टी बद्दल तरी उलयता अरे ह्या कलेक्टर असल्या बऱ्या पोस्टा वयल्या लोकांक आमी पांयां पडून सांगले तरी तांकां समजना अरे आमी तांकां एक कन्सर्न ऑथॉरिटी तांचे कडेन हें लक्ष आसता अशें म्हणून सांगलें जाल्यार तेच जर आज अशें वागूंक लागले जाल्यार आतां आनी कायदो उरतलो कितें म्हणजे प्रत्येक जाणान येवप आपल्याक जाय तसो कायदो भाजून घेवप अशें जालें ना. अरे इल्लिगल तुमी हें स्ट्रक्चर आसा तें पंचायतीक दाखोवन हाडलें पंचायतीन हांगा व्हडलो येवन बोवाळ केलो अजून काय तें मोडपाक वचूंक ना ताजेर एक्शनूय जावंक ना. आतां हें कलेक्टराक खंय हें दिसलें तेंय दिसूंक ना. आतां कोण येवन हांगा कितें पळयता काय ते ऑफिसांतल्यान आपल्या ऑफिसान बसता आनी थंयच्यानूच डिसिजनां घेता हें अशें करप आनी तशें करप म्हणून अरे प्रॅक्टिकल येवन पळय आनी तुमकां एग्जाम्पल आसा. आतां मागीर थंय मेल्या उपरांत मरे सांत्वनाक सगळे येतले ते मेले काय ना ताका कोणाक तरी 1 कोटी दितले 2 कोटी दितले पूण हे आमचो जीव घेवपाक हे तयार जाले. तुमचो आमकां बी हेल्प जातलो हांव कोमना जाता एटीनी म्हणून म्हाजे पर्यंत कितें करपाचें आहा पळय हांव सगळे डॉक्युमेंट हांवें काडल्या आनी हांव ती जमीन कशी खंयच्या पर्पजाक दिल्या आमकां तुम्ही कितले म्हणून तुम्ही धांवणयतले आनी कितले त्रास करतले. ह्यो जमनी कोमदात म्हळ्यार कितें पुरुजांच्यो जमनी ह्यो कम्युनिटी मशीन म्हाजो बूक वयर काडला लागपाचें व्हडलो इश्यू कांय ना. आज लोक रडटात कोणाची आवय ना बापूय ना आलो कोणा भाव ना भयण ना आली येदो व्हडलो इन्सिडेंट जालो समज तुम्ही सांगात हे जावच्या पयलीं हेजेर कितें तरी उपाय करा. म्हाजे सारकें रिक्वेस्ट गव्हर्मेंटा कडेन बी आसा प्लस एअरपोर्ट ऑथॉरिटी कडेन बी आसा की बाबा तुमी हेजेर कितें एक्शन घेया कित्याक तुमकां रिसेंटली आमी हेजें एज्युकेशन करून हो एक इन्सिडेंट जाला हेजेर तरी तुमी मातशें लक्ष घ्या. आमकां नाका जावं जमीन कोणें घेतल्या घेया बरे पर्यंत ताका काडला न्हू माती घाला वेवस्थीत ताका झाडां रोया नाल्यार ती जमीन आहा तरी आमी रिवर्ट करून आमचे कोमदाती घेतले तुमी दुबाव ना. पूण हें असलें जावंक दिवचें ना कित्याक हे बद्दल आमी सामकें टायट आमची ह्या हेजेर एक्शन घेवपाची आनी ऑलरेडी एक्शन घेवपाक हांवें ऑलरेडी प्रोसेस चालू केला कळ्ळें न्हू. इतलेंच सांगून हांव तुमकां आतां तुमी आतां पळयलां आसतलें आमचे प्रेसिडेंट आनी कंप्युटर एटर्नी कितें आहा तें उलयलां. आय जस्ट वॉन्ट टू एड वन स्मॉल वॅलीड पॉयंट. आतां आमी आज तें पळयलां डेप्युटी कलेक्टरान जें कितें लेटर दिलां परमिशन he has mentioned that since they are maintaining less than 10%, so we are allowing them to go ahead with cutting. The manya dale collector je, but has he come here on spot and seen now? If you have just seen 2 minutes ago the flight koshi now to manta 4% we have maintained less than 10%, 4% graded maintained पूर्ण cutting kela. But has the measurement issue measurement किती आहा ते की measuring from the flight आती किती येला पळय and what he is maintained at 4% किंवा 10%. आता तू कट करता असो मे बी 10% 4% ते पडलें ना. now the flight which has come has he got any equipment to measure that height? We are cutting 4.3 4% less than 10%. That is okay, but the distance
right now on virgin land. ताजे मागीर you are going to have dwellings, maybe 1 floor, 2 floor. तो distance किती आहे? Now live you all have seen that. जेव्हा तुमका सारको टायमार पावयला, you have seen that flight. So म्हणजे म्हणणें एकूच हा that collector, deputy collector holding such a high prestige job. This is virgin land. This is all.